चड तेमदांपून दवरूंक जायना ते एक ना एक दीस उगडापे जातलेंच जुजेन ताची वळख तांच्या भावान तावन लिपोवन दवरली आनी भावांनी जुजे जिवंत आसा आनी तो राय जातलो म्हूण चिंतूंकूच नातले। निमाण्या भावाचेर आनी बापेचेर तांकां असो मोग पळोवन जुजे रडलो आनी तांच्या भावांक ताची वळख कशी करून दिली हें आयका। काणी सांगूंक मुखार येता केम्मान फिरगजीचे बाय रिया डिसोजा। रिया, तुका मोगाचो स्वागत। जाकोब म्हणलो एकलो व्यक्ती आसलो, ताका 12 जण पूत आसले, तांचे पैकी निमाणो जुजे। जाकोब ताच्या हेरा पुताचो केल्ल्या प्रासर जुजेचो मोग करतालो, देखून ताच्या भावाक ताचेर मोसोर आनी दुयेश आसले। एक दीस जुजे आपल्या भाव बोकऱ्यान चोरोवच्या जाग्यान गेलो। त्या दीस ताच्या भावांनी ताका धन इजिप्ताक वताले मनशाक विकलो। ताणें ताच्या इजिप्ताक व्हरून पाराव्या रायाच्या एका अधिकाराक विकलो। रायाच्या घरा जुजेक साबार कश्ट आयल्यारी देवाच्या आदारान वाडलो। एक दीस जुजेक रायाक पडले एका सपनाचो अर्थ सांगलो म्हूण रायाक मस्त खुशी जाली आनी रायान इजिप्ताचो व्हडलो अधिकार दिलो। साबार वर्सां उपरांत सगळ्या गांवांत दुकोल आयलो। त्या वेळार जुजेचे बापायक आनी भावाक खावंक जेवंक कान मेले नासले, पूण इजिप्तांत मस्त खाण आसले। एक दीस जुजेचो भाव कान हाडूंक म्हणून इजिप्ताक गेलो। थंयसर ताचे भाव जुजेक पळयलो, पूण तांकां ताचे ओलोक मेळूंक ना। जुजे ताका पळोवन मस्त रडलो आनी तांचे ओलोक करून दिलो। जुजेन ताच्या भोंवतणी सकयल लोकांक भायर धाडले। उपरांत तो रडलो आनी सांगलो, हांव जुजे तुमचो भाव, तुमी इजिप्त देशाक विकलेलो तो। आतां तुमी तशें केलें म्हूण आतां कंटिश्ट जायनाकात, कित्याक म्हणल्यार हांगा म्हाका देवानच हांगा धाडला। तुमी न्हय, देवानच म्हाका हांगा धाडला आनी म्हाका सगळ्या इजिप्ताचो कारबारी केला। आतां तुमी ओगी तुमच्या बापाय लागीं वचा आनी ताका आपोवन हाडा आनी तुमी येया। उपरांत जुजेन आपल्या भावाक उमो दिलो। मागीर ताजो भाव ताच्या लागीं उलयलो। तें खबर पाराव्या रायाक काना पडले। तो संतोश जालो। देव बरें करूं।